तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सगळ्यांचे स्वागत करता. आज आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक विशेष करून बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे सेक्रेटरी जानू चवाडकर आसात, तशेंच एक ट्रायबल ऑफ द लिडर आनी मडगांव नगरपालिकेचे नगरसेवक बाब कामिल बारेटो आसात आनी आमी सगळे पत्रकार बंधू. बलराम एज्युकेशन सोसायटी ही आमी 2007 साली ग्रामीण भागातले जे विद्यार्थी आसात किंवा गरजू विद्यार्थी आसात किंवा सांगें केपें बाकी अशा दुर्गम भागांत रावपी भुरगे आसात तांकां क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळचें म्हणून रेजिडेन्शियल स्कूल आमी 2008 सालाक सुरू केली. आनी आज आजच्या घडीक बलराम एज्युकेशन संस्थेचो व्याप जो आसा न्ही, आमी ल्हान मोठी 7 आस्थापनां सुरवात केल्ली आसा आनी तातूंत 12वी सायन्स पर्यंत 12वी आर्ट्स कॉमर्स सायन्स आनी लागीं 1000 भुरगीं आमच्या ह्या बलराम शिक्षण संस्थेंत शिकता. आनी ह्या संस्थेक म्हणजे बलराम रेजिडेन्शियल जें स्कूल आसा ताचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा केंद्र सरकार गोंय सरकार हाच्या मदतीन एक सुसज्ज अशें संकूल आमी ग्रामीण भुरग्यां खातीर दिवपाच्या स्कूलचो खूब मोठो प्रयत्न केलो आनी आज सक्सेसफूल एक प्रयोग आसा न्ही तो गोंयांत दीस पडटा. ताजें एक फुडें पावल मारता आसतना आमी आज म्हणजे हालींच संस्थेन डिसिजन घेतलें आनी आमचे कडेन आतां 12वी सायन्स पर्यंत जे स्ट्रीम चलता आनी ताका जोडून जें आसा तें आमी की नीट किंवा JEE ज्यो कॉम्पिटेटिव एग्जाम डॉक्टर इंजिनियर अशे खातीर ज्यो लागता की ताजें एक पूर्ण स्वरुपाचें एकेडमीक सेंटर थंय सुरू करपाचें म्हणजे आमी फाटल्या सगळ्यांचे 2-3 म्हयने प्रयत्न करताले आनी ताका आमकां यश आयलें आसा. आनी बलराम शिक्षण संस्था आनी आचार्य एकेडमी पुणे ह्या संस्थाच्या माध्यमांतल्यान आमी एक कायमस्वरुपी रेजिडेन्शियल अशा तरेचें हे कोचिंग सेंटर एकेडमी आमी कोचिंग एकेडमी आमी थंय सुरू करतात आनी ती ह्या एकेडमीक हे आसा तेन्ना चालू जाता. त्यामुळे की आमकां म्हणजे विशेष करून जे आसा आमी की 100 ट्रायबल जे भुरगे आसा गोंयभरांतले म्हणजे ताजे एग्जाम्स घेवन बाकी सगळें करून जे आसा स्क्रुटिनी करून आसा की तांकां आमी वाव दितले. आनी त्याच बरोबर की 50 जे आसा न्ही नॉन ट्रायबल भुरगे जे गरजवंत आनी गरीब आसा अशा भुरग्यांक आमी संदी दितली. आनी हे दोनूय कोर्स आसा की फुडल्या 2 वर्सां खातीर आसा आमी आचार्य एकेडमी आनी बलराम एज्युकेशन सोसायटी फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे तांकां रावपाची वेवस्था आमी ताची खंयच्याच प्रकारची फी आकारची ना. आनी त्याच बरोबर तांकां रावपाची जे रेजिडेन्शियल पद्दतीन जे भुरगे शिकतले तांकां रावपाची तांकां शिकपाची जेवणाची सगळ्या प्रकारची वेवस्था आमी बलराम शिक्षण संस्था ही भार स्विकारता. ताका जोडूनच जे आसा न्ही काणकोण म्हालांतले जे भुरगे आसात म्हणजे विशेष करून म्हणजे जे फावंडेशन कोर्सा खातीर म्हणजे 8वी 9वी 10वी त्यामुळे संस्थेन एक डिसिजन घेतलें आसा की काणकोणांतले जे वेगवेगळे विविध स्कुलांतल्यान शिकपी भुरगे आसा तांकां शेनवार आयतार आसता जो बेजीक लागणारे म्हणजे JEE किंवा नीट एग्जामी खातीर बेजीक ते म्हणजे जे तांकां फुडें वचपा खातीर इन्फॉर्मेशन जाय ते तो कोर्स फावंडेशन कोर्स आमी सुरवात करता. आनी काणकोणांतल्या फाल्यां आमी सगळ्याक आमी काणकोण हेडमास्टरांनी आमकां सगळ्यांक आपयल्लें आसा. म्हणजे पयले जे तांचे एग्जाम्स घेवन जे आसा न्ही पयले मेरिटान जे 50 भुरगे येतले त्या 50 भुरग्यांक आमी फुडल्या 2 वर्सां खातीर आसा तांचे पूर्ण प्रकारचे तांकां फावंडेशन कोर्साचेर तांकां एज्युकेशन जें आसा न्ही फ्री ऑफ कॉस्ट जे आसा न्ही आमी आमची संस्था तांकां दितली. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या विशयाचेर
एक चर्चा करपा खातीर पयलींच आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट बाकीयांनी सगळे आमी बरे जाण आपयिल्लें आनी आत्तां म्हणजे फाल्यां येणाऱ्या आयतार संडे 11 वरांचेर आमी गोंयभरांचे अशा तरेचे म्हणजे जे ट्रायबल भुरगे आसा ते शिकपाक सोदता म्हणजे तांकां अशा तरेची फॅसिलिटी म्हणजे एक तर तांकां खंयच्याच प्रकारची म्हणजे अनेक प्रकारची गजाली फेस आमी करतात ग्रामीण भागांतले एक तर ताका मडगांव युनिव्हर्सिटींत रावचें पडटलें ताका फी भरची पडटली एकदां पणजी रावचें पडटलें किंवा फोंड्या रावचें पडटलें हे ग्रामीण भागांतल्या भुरग्यांक शक्य ना आनी तांकां आवय बापायक सुद्दां जो आसा तांकां फ्लॅट घेवन बाकीचें करणे शक्य ना अशा तरेच्या गरजू आनी होतकरू भुरग्यां खातीर आसा आमी पयल्या ट्रायबल जे आदिवासी जे पयले 100 भुरगे आसा जे येतले की तांकां तांची जबाबदारी आमी घेतात आनी त्याच बरोबर नॉन ट्रायबल जे 50 भुरगे म्हणजे ज्या भुरग्यांक खंयच्याच प्रकारचे म्हणजे आर्थीक सदनता ना तांच्या पालका कडेन शक्य आसा अशे OBCचे भुरगे आसतले SCचे भुरगे आसतले किंवा जे आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान सक्षम ना अशा तरेचे जे पालक आसा ह्या सगळ्या पालकांक एक आव्हान करता आमी अपील करता तुमी आमच्या बलराम शिक्षण संस्थे कडेन म्हणजे आमचे रेजिडेन्शियल स्कूल आसा आमोणे पैंगीण आसा हांकां तुमी निश्चितपणे तुमी आयताराक 11 वरांचेर येवचे आनी आचार्य एकेडमीचे जे अत्यंत टॅलंटेड अशा प्रकारचो कोर्स आसा म्हणजे जो IITन जे भुरगे आसा ते आमकां कावन्सिलींग करतले आनी प्रत्यक्ष हे म्हणजे क्लासीस घेवपा खातीर वेगवेगळ्या IITन शिकले एक्सपर्ट जे भुरगे आसा की ते भुरगे आमकां शिकोवपाक येतले त्यामुळे हेजे सगळी माहिती इन्फॉर्मेशन जे आसा न्ही समजून घेवपा खातीर किंवा गोंयभरांतल्या सगळ्याक म्हणजे पेरंट्सांक सांगपाक सोदता विद्यार्थ्यांक सांगपाक सोदता की सामाजीक दृश्टीन काम करपाचे वेगळ्यो संस्था आसात तांकां सांगपाक सोदता हें इन्फॉर्मेशन तुमी पास करात आनी ह्या इन्फॉर्मेशन पास करून त्या भुरग्यांक अशा तरेचे बरे क्वॉलिटी एज्युकेशनाचेर डॉक्टर इंजिनियर जावपा खातीर जो बॅकअप आमी दिवपाक जाय तो आमी सगळ्यांनी दिवया अशा प्रकारचें आव्हान करता निश्चितपणे तुमी सगळ्यांनी म्हणजे 11 वरांचेर बलराम रेजिडेन्शियल स्कुलाच्या कॅम्पस पळोवपा खातीर आनी त्याच बरोबर जे फॅकल्टी आसा तांचे कडेन इंट्रॅक्शन संवाद करपा खातीर आनी ताजे नंतर तुमी एडमिशन घेवपाचें नोंद घेवपाचें तुमी येता ते त्या खातीर निश्चितपणे 11 वरांचेर येवचें अशा प्रकारचें आव्हान सगळें करता जाल्यार आज आमची इतली वर्सां जाली म्हणजे 10-15 वर्सां जाली आनी 10-15 वर्सांच्या उपरांत आज आमची बलराम शिक्षण संस्था बरी सेटल जावन आसा न्ही की आमी एक प्रयोग आसा न्ही सक्सेसफूल करपाक वता त्यामुळे आमी फेस केल्यो आज आमचीय भुरगीं फेस करता म्हणजे आमी ग्रामीण भाग आसले कारणान की ह्या JEE मेन्स किंवा हाजें कोचिंग एक तर रेजिडेन्शियल पद्दतीन घेतलें जाल्यार ती गोंय भायर वचची पडटा किंवा आज आमी कोटा पळयलें जाल्यार जायत एक एज्युकेशनाचें हब सामकें म्हणजे म्हजी भुरगीं सुद्दां कोटा वचून ती रावन शिकला एलन्सन कोटा थंय वचून शिकली आनी त्यामुळे केन्ना केन्ना आसता आमी इतले जबाबदार आसून सरकार पळय इतले प्रकारचे हें दिता अनेक प्रकारची योजना बाकी सगळ्यांची इन्फॉर्मेशन मदत करता आनी मदत करता त्या सगळ्या मदतीचो फायदो घेवन बसली ह्या भुरग्यांक जर आमी गांव लेवलाचेर जर ग्रामीण पातळीचेर जर तांकां जर अशा प्रकारे इन्फ्रास्ट्रक्चर साधन सुविधा जर वेवस्थीत जर आमी करून दिवपाक शिकलो एखाद्या पालकाक आपल्या भुरग्याक खंय तरी दवरून करणें शक्य ना पण एखाद्या हॉस्टेलांत दवरून जे आसा न्ही की आनी आज आमचे कडेन जे आसा न्ही म्हणजे बलराम रेजिडेन्शियल स्कुला कडेन आसा 3 स्टार लेवलची फॅसिलिटी आसा रेजिडेन्शियल जे साधारण जे 500 भुरगीं आमचे कडेन रावंक शकतात मागीर येदे वेळ आसा म्हणजे ताचोच विचार करून आसा हें मोठें स्ट्रक्चर मारलें आसा म्हणजे ताचो विचार करून आसा ह्या भुरग्यांक बेनिफीट मेळचें म्हणजे आचार्य एकेडमीचे लोक जे पुण्याची जी संस्था आसा की तांकांय दिसलें की आमी म्हणजे म्हजें सामाजीक काम पळोवन तो प्रेरीत जाल्लो आसा म्हणजे म्हजे सारकी मनशाक तरी मदत करची अशें म्हणून तो 1-2दां म्हज्या संस्थे कडेन विजीट दिवन गेला आनी ताकाय दिसलें त्यामुळे म्हाकाय एक उमेद जाली कोण तरी कशा तरेचे टॅलंटेड फोर्सांतून जर आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक शिकोवपा खातीर मदत करता जाल्यार ताचो निश्चितपणे आमी फायदो घेवपाक जाय आमी सगळ्यांक गोंयकारांक सांगपाक आमी ह्या एकेडमीचे जे टॅलंटेड लोक आसा ताजो फायदो आमी गांवांतले भुरगे म्हणजे गरीब होतकरू जे भुरगे आसा की त्या भुरग्यांक पुशअप करपाचें म्हणजे डॉक्टर इंजिनियर करपाचें दृश्टिकोनाच्यान आमी मदत करूया आमी फक्त मदत करता स्कीम घातली आसा म्हणून ती आमी म्हणजे फाटल्या बजेटान अनावन्स केली की ती जातली की ताजी ट्रायबल भुरग्यांची फी जी आसा न्ही ती रिएम्बर्स सरकारान करची असो विशय आसा आनी केवळ
आम्ही हे सगळं करत असताना आम्ही केवळ ट्रायबल वुमेनचाच विचार करू नये. जर समाजातले अन्य घटक सुद्धा असं जर जातली म्हणजे गरीब असा उत्तर असं जर जातली ताकाय मदत जावची आणि त्या दृष्टीने आम्ही CSRच्या भागच्या लोकांच्या मदतीन आसा न्ही त्यो सुद्दां फुडें व्हरता. त्या बेजाचे कन्सेप्ट म्हणजे हांवें जर आमच्या काणकोणाक जर हें आयली म्हणजे फिल्म सिटी आयली ताका लागणारे पुरो करतले किंवा जर गोंयभरांत जर अशे प्रकारचे आनी इंडस्ट्री आनी कितें आयली जाल्यार आमी ताचे विचार करता. टुरिजम सेक्टरान विचार करता, एग्रो वेगवेगळ्या विचार करता, मागीर आमी डेरी सेक्टरान विचार करता. म्हणजे हे सगळे प्रोजेक्ट जर जायत न्ही ताका लागणारो स्कील मनीस आसा न्ही तो आमकां दिवचोच पडटलो. आनी आमकां जाय तो मनीस पयलीं हांवें आदर्श लोक संघाच्या निमित्तान जे आसा एक संकल्प आमी सोडलेलो आसा. म्हणजे अनेक पिपलाचेर ताजेर खूब डिटेल इन्फॉर्मेशन आयलां. म्हणजे आमी एक विजन जें आसा न्ही 25 ते 35 अशा प्रकारे 10 वर्सांचें एक विजन आमी पळयता आनी 10 वर्सांच्या विजना भितर आसा न्ही 5,000 तरुणांक आसा न्ही आमी सक्षम करपाक तो एक रोडमॅप ताजेर आमी म्हणजे शॉर्ट दिल्लो आसा. ताजें एक हें जाल्लें आसा की एग्रीकल्चर सेक्टरान, डेरी सेक्टरान, टुरिजम सेक्टर ह्या सगळ्या सेक्टराचो विचार करून प्लस आमचे कडेन येणारी फिल्म सिटी म्हणजे काणकोणाक आशिल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा त्या परिस्थितींत आमी कशा तरेन उबे रावंक शकता असो तो एक संकल्प आमी घेतलो आसा आनी तो पुराय करपाचो स्पिरिटान वाटेर जालो. ताका लागणारे सगळें आमकां म्हणजे तुमी म्हणटा तशें म्हणजे स्कील बेज ITI वागलें लागणारे कोर्सीस आनी शॉर्ट कोर्सीस आमकां करचे पडटले. पूण जमीन जी आसा न्ही सरकारा कडेन हें जाल्लें आसा हस्तांतरीत ताजी सगळी प्रक्रिया आसा न्ही त्यो खऱ्या वेळार एक इल्लीशी उरूंक शकता पूण 90% ताच्या प्रक्रिया खूब महत्वाची. एज्युकेशनात तुमी येदें व्हडलें नॅटवर्क जें डेवलप केलें ताच्या फाटल्यान इन्स्पिरेशन आनी सपोर्ट असो नाही इन्स्पिरेशन म्हळ्यार कशें ना म्हणजे म्हाका दिसता की हांवें जें दुख्ख पळयलें म्हणजे म्हजें गांव ते श्रद्धानंद विद्यालय हांव सादारणसो स्कुलांत वता आसतना 10 किलोमिटर चलता पर डे आमोणें ते श्रद्धानंद विद्यालय आसा म्हणजे बापाय कडेन सादी सायकल घेवपाची सुद्दां ताकद नासली आमी म्हणून ताकद नाशिल्ली. ह्या स्थितींत हांव शिकत व्हड जालो आनी 2005 हांव टिचर म्हणून जॉयन जालो आनी 2005 ते 1995 म्हणजे 95 ते 2005 पर्यंत वचून हांव टिचर आशिल्ले कारणान दिसलें की म्हाका एक म्हणजे सादारण गांवडोंगरी खोतिगांव ह्या भागांत वचून ट्रायबल बेल्टांतलो पयलो ग्रॅज्युएट हांव 92 सालांत म्हणजे गोंय स्वातंत्र्य जावन सुद्दां दिसलें न्ही ज्या तरेची शिक्षणाची अनास्था हांवें पळयली आनी तातूंत एक इन्स्पिरेशन जालें की हांवें कितें तरी करपाक जाय आनी तातूंत बलराम शिक्षण संस्थे म्हणजे राजकारणाक पावतले मागीर ताची अशी बळ थोडेशें आयलें आनी आज ह्या सगळ्या बळाच्या आदाराचेर बलराम शिक्षण संस्था हे सगळे प्रयोग आमी करत आसा. इन्स्पिरेशन जें आसा न्ही आमी म्हणजे जे दुख्ख पिडा जी आसा न्ही तीच तेंच इन्स्पिरेशन आनी त्या नंतर जे लोक मेळ्ळे पळय आसा न्ही अर्थात सगळ्या राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत ताणें सारकें जळण भरण करत आसा म्हाका ताकद दिली म्हणून सगळें आज शिकप म्हळ्यार एक प्रोजेक्ट तेप आशिल्लो भुरगो खंय शिकलो जाल्यार पुरो धावेच्या लोक येता खंय रोजी रोटी लायताले पूण आज ती परिस्थिती ना. आज 100% भुरगीं शिकता आनी म्हाका दिसता तातूंतले सादारणशे 50% भुरगे आसा न्ही आर्ट्स ग्रॅज्युएट आनी कॉमर्स ग्रॅज्युएट. बाकी म्हणजे आजूय आसा न्ही म्हणजे कितें प्रकारचें एज्युकेशन घेवपाक जाय ताचो अवेरनस आसा न्ही तो भुरग्याक ना आनी त्या बापायक आवय दिसता कशें म्हजो भुरगो ग्रॅज्युएशन जालो म्हजो भुरगो पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालो पूण शेवटी एखादो भुरगो जर बरो आसा जाल्यार ठीक आसा पूण ताका ताजो हिंदी मराठी कोंकणी घेवन जर ताणें ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएट केलें की एक सादें एप्लिकेशन सुद्दां ताका बरोवपाक इंग्लिशीन बरोवपाक येना सगळें जायत न्ही जाल्यार ताका तें एज्युकेशन ताका कसलेंच कामाचें न्ही. त्यामुळे म्हणजे एक ह्या सगळ्या कारणां फाटलें हेतू कितें आसा की कोणा सारकें जावचें समजा 4 दोतोर आनी 4 जर इंजिनियर बरें जाले आसत जर जायत न्ही तर तांचे समोर एक आयकॉन दिसपाक जाय गांवांत आजूबाजू दिसपाक जाय आनी त्याच प्रयत्न आसा म्हणजे क्वॉलिटी एज्युकेशन शिवाय आज पर्याय ना. शिक्षण आमी सगळ्याक घेतलें त्यामुळे क्वॉलिटी एज्युकेशन दिवप आनी ते ताजो प्रसार जावप आसा न्ही ही काळाची गरज आसा. आज न्यू एज्युकेशन पॉलिसीमध्ये ते सगळे ताजे खूब मोठ्या प्रमाणात चर्चा डिस्कशन जायत आसता. सद्या क्वॉलिटी एज्युकेशन सांगलें अजुनूय जो आसा न्ही पालकां भितर गांवां भितर आसा न्ही अवेरनेस तो जावपाक जाय म्हणजे एखाद्या भुरग्याक म्हणजे एखादो फ्रेंड कितें करता गांवांतलो तो कॉमर्साक वता मरे हांव वता तो आर्ट्साक वता मरे हांव वता म्हणजे ताका शेवटी एंड ऑफ द आपूण ताका कितें शिकलो तेंच कळना म्हणजे तो गोंधळाक आसता आनी तो ग्रॅज्युएट जाता. बाबाक दिसता तो शिकलो बापायक दिसता शिकलो अशा प्रकारचे
म्हणजे जेका ज्या एज्युकेशनांतल्यान गायडन्स एक बाबा ताका जगपा सारकी जरी ताका इन्स्पिरेशन नासत जर जायत न्ही जाल्यार त्या शिक्षण काय अर्थ ना. त्यामुळे प्रयत्न आसा हे सगळ्या हातूंत म्हणजे भुरग्यांनी हार्डवर्क करचें, तांकां फॅसिलिटी तांकां त्या भुरग्यांक दिवच्यो अशा प्रकारचो प्रयत्न आसा. हायर सेकंडरी आत्तां प्रयत्न आमी जर हो प्रयत्न आमी साधारण 2-3 महिने पयलीं केल्लो कोणूच न्ही येवन जाल्यार फुडें सरता. पण आमी जितली भुरगीं मेळटात ती 50 मेळ्ळी 50 मेळ्ळी 100 मेळ्ळी 100 मेळ्ळी. केन्ना सुरू जातली? जुनांतल्यान आमचे कडेन चालू आशिल्लें. आमी पयलीं कांय भुरगे आमी स्टेलरा कडेन टायप केल्ले आनी आमी मडगांव जो आसा न्ही आमचे येवन व्हरप जातालें पण आमकां परिस्थिती जाताली भुरग्यांचो जवळ 3 वरां वेस्ट वता. म्हणजे काणकोणांतल्यान स्टेलराक वचप आनी परत ती बॅक वचप मागीर तो भुरगो टायर्ड जाल्या नंतर पळय ताजें तो 1 वर वतालें शेवटी. आनी तातूंत तो कितें शिकता म्हणजे म्हाका थंयचे 30 ताका फॅसिलिटी मेळटा. तो क्लासांतल्यान भायर गेलो जेवलो थंयच्या परत बसलो रेस्ट घेतलो बाकी काम सुरू केलें. ताका शिकपी भुरग्यांक जर अशा प्रकारचें बरें वातावरण जर दिलें आसत जाल्यार थंयचे 30 जाल्यार तांकां ह्यो सगळ्यो गजाली जाता. म्हणून हांव बरे दीस प्रयत्न करता. खूब जाणां उलोवप वताले आनी तातूंत उलयत उरता आचार्य एकेडमीचो जो पुण्याचो आसा तो एक म्हजे शिक्षक आनी म्हज्या फ्रेंड्सां वचून मेळ्ळो आनी ताणें ही जबाबदारी आपूण घेता अशें ताणें सांगतकच मातशें गट्स आयले. तवडकर बाबा दिसा स्पिकर पोस्टाचो वन ऑफ द बेस्ट उपयोग हांवें आतां पर्यंत केला. हें म्हाका तरी दिसता की म्हाका खंयच्याच प्रकारचे केन्नाच खंयच्याच प्रकारे कसलीच अडचणी येना आनी आज सुद्दां ते करता आसतना त्याच बळाचेर हांव करता. म्हणजे आनीक गजाली करपा जो सांगला तुमकां 5,000 तरुणांक म्हाका हे फुडें करपाचें आसा म्हणजे सक्षम करपाचें आसा. 5,000 तरुणांक करता राजकीय बळ आसून जायना. राजकीय बळ आसा म्हणून हांव हे उखलता न्ही. एक मंत्रीपद तुमकां दिल्यार तुमची तयारी चल्ला त्या संदर्भात हांव तुजे कॉमेंट्स हाजे सभापती हांव म्हणजे कांयच कॉमेंट करिना कारण तो विशय आसा मुख्यमंत्र्याचो, तो विशय आसा पार्टीचो. त्यामुळे पार्टी डिसिजन घेवची, मुख्यमंत्री डिसिजन घेवची. आमी बेश्टेच उलोवन आसा कित्याक न्ही ताका वेगळे वळण पावपाची गरज ना की हांव म्हज्या लोकांचेर आसा आनी सामाजीक काम करपाक पूर्णपणे गुंतलो आसा. कॅडरांतलो कार्यकर्तो हांव 2005 साकून आमदार आसा बाकी सगळ्या प्रकारची स्थिती पळयला सगळ्याक आनी ताजें म्हणणें ताज्या पेक्षा दिसता की मनोहर पर्रीकरांच्या आईच्या अंडर हांवें एज ए मंत्री म्हणून काम केलें आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात आसा पार्टी जे डिसिजन घेतलेलो आसा पार्टी सरकार मुख्यमंत्री डिसिजन घेवची. मोठा संघटना आसा प्रयत्न ना एक गजाल कशी आसा मनीस समाधान मनीस सगळें मागीर तो उठा ST अशें म्हणून न्हिदता की हांगा सगळ्या समाजा भितर लोकां भितर आसा मतभेद जे आसा अशा प्रकारचे आसतात. घोव बायलां भितर आसता, भाव आसता, गांवां भितर आसता सगळ्या प्रकारचे आसा. ते फक्त ट्रायबलच आसा उठाचे आसा अशें करून वचप ना. आतां हातूंत कशें आसा हांव एक सामाजीक कार्यकर्तो आनी ट्रायबल कम्युनिटीन हे सगळे समस्या प्रश्न म्हाका दिसताले आनी ते लडपा खातीर किंवा ताचे फुडें व्हरपा खातीर काम करपाक जाय अशें हांवें हीच संघटना तीच संघटना मला दिसलें तें बाबा तें बरें आसा म्हणून फुडें गेलो. म्हणजे तें करता आसतना की 2007तल्यान ज्या तरेचे म्हणजे 2005 हांव आमदार जातकीर त्या विशया खातीर थोडीशी बळकटी मेळ्ळी आनी ताचे पयलीं 2004 जे आसा पयलीं आमी जी मुवमेंट जी करताली गाकुबी तरी जी गावडा कुणबी वेळीपर्यंत धनगर ही संघटना अप टू 2003 पर्यंत आसा न्ही म्हणजे स्टेटस मेळ्स पर्यंत आसा न्ही ह्या संस्थेचो म्हणजे 2096 पासून हांव सुद्दां काम करता आनी नंतर 2004 जे आसा न्ही 2003 गावडा वेळी कुणबी हांकां स्टेटस मेळ्ळो आनी 2004 जे आसा न्ही जी म्हणजे मूलभूत अधिकार आसा ते मेळोवपा खातीर वगैरे सगळें म्हणजे म्हाका खबर ना पूण 8 संघटना एकठांय केवन जे आसा तांणी म्हणजे प्रकाश श्रीवास्तव मागीर काशनाथ जल्मी आसता आनी बाकी खूब जाण आसतले तांणी ती संघटना सुरू केली आनी बाकीचे ते व्हरता आसतना हांवें कितें करपाक जाय आसा न्हू तो पुशअप करपाक जाय हें दिसलें आनी त्या लड्यांत किंवा त्या सगळ्या मुवमेंटाक आसा न्ही हांवें म्हत्वाची भुमिका घेत हांव फुडें गेलो आनी 2011 पर्यंत आसा न्ही फाल्यांच्या आंदोलन पर्यंत हांव पूर्णपणे सक्रीय आसा सगळें म्हणजे त्या वाटेर आमी दोनूच आमदार आशिल्ले म्हणजे हांव आनी वासुदेव गांवकर म्हणजे तें करता आसतना ताजें प्लॅनिंग पॉयंट बाकी सगळे आसा न्ही सगळे म्हजे कडेन वतात 2011 पर्यंत कळ्ळें ताजे नंतर जो विशय जाला त्या नंतर म्हणजे हांव सत्तेक उरलो आनी त्या सत्तेचे भायर उरले आनी भायर उरतकच आसा न्ही की परत तेणी तांचो विशय कितें आसलो की परत आमी झगडीत करपाक ती ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री हांव न्ही म्हणजे सरकाराचो म्हणजे
आंदोलनाच्या मनशा कडेन जर चाव दिल्ली आसा आनी ताजे अगेन्स्ट जर झगडे करपा आसत जर जातली ताका काय अर्थ ना ताका मागीर नाल्यार बाबा तुगे तुमी काम करात तुमचें काम तुमी फुडें करात म्हजें काम हांव फुडें वचूं म्हणजे प्रत्येकान हांवें त्या क्षणांत 2011-12 आसा न्ही म्हणजे हांव तसो उठाय संघटनेचो तसो खंयचो सादो मेंबर जावन ना तावडकर बाबू समाजाक खंयच्याच संस्थेची असो सक्रीय ना पण म्हाजें सामाजीक काम आसा म्हणजे समजा गोमंतक गव्हर्नमेंटा समाजीक संघटना आसा उठाय संघटना हांव खंयच्याच संघटने कडेन ना हांव म्हाका जें दिसता म्हणजे आज श्रमदानाचो विशय आसतले एज्युकेशनाचो विशय आसतले आनी म्हजें एकच मिशन की हांव ट्रायबल कम्युनिटीन असल्या कारणान ट्रायबल कम्युनिटीच्या दीन दुबळ्या मनशाची सेवा करपाक जाय हें म्हजें कर्तव्यच आसा पण तें करता सुद्दां आसा न्ही समाजांतलो सगळ्या समाजाचो म्हणजे जात धर्म आसून सुद्दां आतां आमी श्रमदानाची क्रिश्चन लोकांची सुद्दां आमी घरां बांदलेली आसा म्हणजे खंयच्याच प्रकारची बॅरिकेड दवरून आसा म्हणजे हांवें काम फुडें व्हेलें पळय आसा न्ही कळ्ळें तातूंत हांव धन्यता मानता आनी हेंच काम म्हाका फुडें व्हरपाक जाय आनी तें काम करपा खातीर देवाचे आशिर्वाद मेळटा आनी संपूर्ण गोंयचे जनतेचे आशिर्वाद खूब बरे मेळटा आनी ताका हांव फील करता तावडकर बाबू एक कारण गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्या कडेन तें डिपार्टमेंट आसा कळ्ळें तुका म्हणजे समजा आज हांव आसा बरोबर काय न्ही म्हाका जर वचून जर मुख्यमंत्र्या कडेन वचून जर म्हजे विशय जर सॉल्व करपा आसत जाल्यार ती हांव करूं शकता न्ही म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन जें खातें उरता डिपार्टमेंट उरता आसा तें आनी हांव गेलो आनी ते प्रश्न सुटूंक शकता जायत न्ही अडचण नासत जर जायत न्ही ते 100% करपाक जाय म्हजे जर अनुभव आसा म्हजें खंयचोच काम उरना हांव जेन्ना खंयच्या विशयासून वता आसा न्ही तो कितलो कठीण जाचक विशय आसलो सुद्दां आसा न्ही ते ऑफिसर मुख्यमंत्री मंत्री बाकी सगळे आसा न्ही ते विशय अशें थोडोसो वेळ जावंक दी पूण ते 100% सुटता हें म्हाका खात्री आसा कळ्ळें त्या विशय जर तुमी जर सारके जर डायरेक्टर हांचे कडेन जर तुमी प्रश्न विचारले जाल्यार तो म्हाज्या तोंडांतले काडनाका की म्हाकाय खबर आसा लक्षांत का तो जर तुका डायरेक्टर गेलो जाल्यार तो डायरेक्टर सारके डिटेल तुका डेट वायज ताजी कितें जालें आसा न्ही खंय अडकलें कोणी कोर्टान घातला कोण लिगल खंय अडचणी आसा हें तो सांगतो पण तुम्ही केन्नाय हो विशय घेवन ना तो विशय म्हजो न्हीच म्हणून सांगता तो विशय म्हजे विशया संदर्भांत आसा हांव ट्रायबल लोकां खातीर आसा न्ही म्हज्याय तकल्याक आसा अनेक गजाली करपाच्यो आसा म्हणजे आज येदो मोठो कॅम्पस उबी केलो आसा न्ही हांवें आज विशेष करून तातूंत ट्रायबल भुरग्यां खातीर म्हणजे ट्रायबल भुरग्यांचें शिक्षण वचें आज तोच विशय आसलो पयलीं म्हणजे भुरग्यांक शहरांतल्या भुरग्यांक फॅसिलिटी जाय त्यो भुरग्यांक दिवपाक शिक्षणाचो प्रयत्न करता ट्रायबल भवनाचो हांव जर म्हजें जर बलराम शिक्षण संस्था आसा हें सगळें करता समजा आसा न्ही शहरांतल्या भुरग्यांचो मुखार जर हांव ती वन ऑफ द टॉप हे जर एज्युकेशन फॅकल्टी आनी बाकी दिवन जर करता जाल्यार म्हाका अडचण Subscribe, share, like, Unique Goa, your channel.